डिसिजन घेवपाचें राम दुसरे टायम सत्तरींतल्यान मुर्मुण्या सत्तरींतल्यान एक न्यूज आयली की थंय फॉरेस्टानूच ही आकाशिया झाडां रोयल्या म्हणून तेंच्यानी थंय रोवपाक दवरलेले झाडांचे सुद्दां विज्युअल आसले आमचे कडेन अशें कॉन्ट्रडिक्टी हें तुमचें तुवें म्हाका सांगतकर हांवें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडच्यान रिपोर्ट मागलो आनी तांचो पलनीकांत म्हणून डेप्युटी कन्जर्वेटरान रिपोर्ट दिल्लो आसा. रिपोर्ट अशें म्हणटा की 1980-81 झाडां रोयिल्लीं ऑस्ट्रेलियन आकाशिया तीं गेल्या वर्सा सायक्लोनीक विंड्स December 2018 हीं अप्रूव्ड जालीं म्हणल्यार निखळ्ळीं सगळीं हुमटावन भायर पडलीं आनी तीं ताजी ताणी टेंडर काडलो. टेंडर काडून एक हायस्ट बिडराक टेंडर अवॉर्ड केलो. कळ्ळें तुका न्ही? आनी तो हायस्ट बिडर ताजें नांव आशिल्लें संतोष च्यारी म्हूण. आनी हो हाणें तें 16 मेक तें आकाशिया वूड मटेरियल 250,000 उखल्लें. हें मुरमुणें 70 दोन सर्वे नंबरान 73 आनी 79. आनी आतां सरकार डिपार्टमेंट थंय लोकल वेरायटीज जामून आनी फ्रूट बेरींग ट्रीज रोयता अंडर कांपा. हें म्हाका रिपोर्ट आयिल्लो आसा. आनी आमचे सरकाराचे एटलिस्ट आतां हांव येवन म्हजें तरी ओपिनियन अशें आसा की आकाशिया ऑस्ट्रेलियन आकाशिया रोवन आनी कांय फायदो नाच. ऑन द कॉन्ट्ररी इट शूड बी अप्रुटेड ग्रेज्युअली विदाउट कॉजिंग अ इम्बेलन्स इन द इकोसिस्टम. आनी जामून आनी लोकल फ्रूट बेरींग वेरायटीज रोवपाक जाय. हाजेर जर डेविएशन जाता तुमकां आयदर इन्फॉर्मेशन रॉंग मेळ्ळा आनी जर डेविएशन जाता देन आय वील टेक द पीपल टू टास्क. आमी आमकां विज्युअल विज्युअल आसा पूण हांवें तुमकां आतां विज्युअल दिला. तांणी म्हाका विडियो एविडन्स धाडिल्ले आसा खंयची झाडां तरी रोयल्या अशें जावंक शकना. कित्याक द रिपोर्ट इंडिकेट्स टू द कॉन्ट्ररी. आले तुम्ही स्टेटमेंट ऑलरेडी केलेलो आसा की स्टेटमेंट ए बेसिसाचेर आसा की रानटी जनावरां सकल कित्याक येतात. कित्याक तांकां थंय पानां आनी जी ते खायना तसलीं पानां आसात चड करून इट इज ऑस्ट्रेलियन आकाशी. आमकां एग्रीकल्चरान ऑस्ट्रेलियन आकाशिया ग्रीन लीफ मेन्युअर म्हण सांगता. तें खावपाचें पान न्ही आनी ताजे खातीर तें सकयल येतात. फॉरेस्टान फॉरेस्ट कन्जर्वेशन करपाक ते म्हणटात लोकल फ्रूट बेरींग वेरायटीज जामून घेवन रोवपाक जाय. डॅट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट्स प्लॅन. ओन्ली वील हॅव टू इम्प्लिमेंट इट. सो हाजेर जर कितेंय डेविएशन जाता देर इट वील बी थरली इन्वेस्टिगेटेड एन्ड सच हू आर डुईंग इट वील बी टेकन टू टास्क. And it should be gradually gotten rid of. Okay. Same sector itlan amka